जुवांवा परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवूर 14 वळ 15 ते 16, 23 आनी 26. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्यो आज्ञाय सांबाळटल्यात आनी हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो. जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, म्हजो मोग करतात ती म्हजें उतर सांबाळटली आनी म्हजो बाप तांचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतले आनी ताचे सोबें तिकान करतले. पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगट तुमच्या मनांत हाडटलो. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.